लिफ्टीन दिसता ते वर्ड सोडून त्यांचे सगळे कांड करून सगळे कितें चीट करून फोन धरून ते सगळे लुटून घेऊन म्हाका धाडयला लायन म्हाका म्हणपाक लागलो बी कितें केलं बाबाक मारला म्हणून हांव गेलो वयर धाडलो. दोनापावला आणि म्हापसा उपरांत आता दरोडो घाल्ल्याची धक्कादायक घटना बायणा वाठारांतल्यान उक्तडार येता. रातच्या सुमार 2:30 वरांचेर 7 ते 8 जाण मास्क आणि हेल्मेट घाल्ल्या अज्ञात दरोडेखोरांनी खंय नायक घराब्याच्या किचनांतल्यान घरांत प्रवेश मिळवून मिस्टर नायक, तांची बायल, तांची चली आणि घरांत आशिल्ल्या सिनियर सिटीजनाक मारहाण केली. दरोडेखोराकडेन लोखणाचे आणि एल्युमिनियमचे रॉड आशिल्ले, जातून मिस्टर नायक हांच्या तकलेर हल्लो केलो. तशेंच मदती खातीर बोवाळ केल्यार तांच्या बायलेक आनी चलयेक खंय बुटांनी मारले म्हूण तांची बायल सांगता. त्याच प्रमाण घरांत आशिल्ल्या जाणट्या बायलेक खाटी वयल्यान सकयल उडयली आणि घरांतले कॅश, भांगर तशेंच चांदीचे सगळे सामान घेवन खंय हे संशयीत धांवले म्हणून मिस्टर नायक हांची बायल सांगता. मिस्टर नायक हांचेर सद्याक उपचार सुरू आसा. तशेंच पुलिसांनी फुडलो तपास सुरू केल्लो आसून आय एम टेकिंग इट एज अ चॅलेंज म्हणून DIG वर्षा शर्मा हांणी सांगलां. पळोवया पुराय बातमी. We will work it out and we are working on. Give us some time, we'll work. No, but when previous 2 cases, there is definitely no clue. In those cases also we've identified the suspects. The accused have been identified in those two also, and in this case also we'll work it out. It is very preliminary I stage. know. But we are doing our best to work it out and we will do it. I'm taking it as a challenge. सब मैडम कब तक हो जाएगा ये सब कुछ? रात को एक इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ है डकैती का, उसमें अभी हम केस रजिस्टर कर रहे हैं और इन्वेस्टिगेशन अभी चल रहा है. ठीक है, कोई CCTV वो सब हम लोग वेरीफाई कर रहे हैं. जो हमारा हो सकता है वो हम लोग कर रहे हैं. इंजरीज जो ऑक्यूपेंट थे हाउस के, उनको कुछ इंजरीज हैं, उनका ट्रीटमेंट चल रहा है. सब पैटर्न कुछ सेम है वो मापसा वाली? अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है. ठीक. एक दुःखद इन्सिडंट जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता असो इन्सिडंट आमच्या ह्या एरियेन म्हाका दिसता फर्स्ट टायम जाल्लो आसा. कित्याक अशी कितें एक गँग रॉबरी जाल्ली आसा आयज आमच्या बिल्डिंगेन बायणा वाठारांत चामुंडी बिल्डिंगेन आमची सागर नायक फॅमिली आसा आनी ही फॅमिली सागर नायक फॅमिली ही एक वेल नोन फॅमिली, एक तेंची व्हडली फॅमिली आसा आनी ती हांगा आमच्या बायणा वाठारांत कितलीशी म्हणजे पोर्चुगीज टायमा वचून ती हांगा रावता आनी तेंचे एक आख्या ह्या सोसायटी भितर एक नांव आसा नायक फॅमिली म्हणटा ते. आनी आयज ह्याच बिल्डिंगेचे ह्याच सोसायटीचो तो चेअरमॅनूय आसा सागर नायक. आनी आयज तेंच्या घरा कडेन काल राती कडेन सकाळी फुडें 2:30 सुमार एक जे 8 जाण मास्क लावन तोंडाक तेंच्या घरा भितर सरले आनी आख्या त्या फॅमिलीक म्हणल्यार तेंचो जो सागर नायक आसलो तेजे मारहाण केले. म्हणल्यार असो ऑलमोस्ट तेका मर्डर करपाच्या परिस्थितीन म्हणल्यार असो तेका मारलो रॉडांनी तेजे तकले कडेन 3-4 कडेन तेका मारलो, तेज्या मिसेसीक मारलो, तेजे धाकटे चेडूं आसलेले त्या चेडवाकूय मारहाण केले, तेंची एक जाणटेली आवय आसलेली सिनियर सिटीजन तिकावूय मारले. अशें सगळ्या फूल फॅमिलीक मारून जे तांकां कितें मेळटा ते सगळे ते लुटून ते फॅमिलीक गेल्लेले आसा. फक्त देवाचो इतो व्हडलो आशिर्वाद आसा कित्याक तो सागर अजुनूय हॉस्पिटलान आसा. आतां तेका परत GMCसून ट्रिटमेंट करून तेका चिखले हॉस्पिटलान हाडलेलो. आतां परत तेका चिखले हॉस्पिटलानसून GMCन व्हरता. तो खरोच बरो ना. हालींच तेजी बायपास जाल्लेली आसलेली, तेज्या हार्टाचो प्रॉब्लम आसल्या कारणान ते ऑपरेशन केल्लेले आसलेले, तेजे तेका स्टंट बसयल्लो आसा. सो तेजी ऑलरेडी हेल्थ कंडिशन वायट आसल्या कारणान प्लस हो अटॅक जाल्ल्या प्रमाणे आनी एक सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणल्यार असो इन्सिडंट आमी केन्ना आयकून नासलो. असो एक गँग रॉबरी, एक 8 जाण मास्क तोंड धापून अशे फाटल्या वाटेनसून येवन CCTV कॅमेरा अशी आसा, बट तेंच्यांनी सगळी स्टडी करून खंयसर CCTV कॅमेरा कवर जायना एरिया, त्या एरियेनसून ते भितर येयले उपरांत बाकीचे सगळे तेंचे शेजारी आसले तांकां भायरसून किळे घातले तेंच्या फ्लॅटाक आनी हेंचे दार म्हणून किचनानसून ते एंटर जाले. म्हणजे हेज्या पयलीं हे घटना घडोवच्या पयलीं म्हाका दिसता तेंच्यांनी खंय तरी हे सगळे सर्वे केल्लेली आनी ते सर्वे करूनच तेंच्यांनी ही रॉबरी केल्लेली आसा. आयज पुलीस सगळे फूल फ्लेश एक्टीव जाल्लेले आसा. आमचो PI, DYSP, SP सगळे जाण DGP सगळ्यां कडेन म्हाजे उलोवप जाल्लेले आसा आनी सगळे जाण फुडें सरोन म्हाका दिसता आयज आतां फॉरेन्सीक लोक येवन सगळे इन्क्वायरी करपाक लागलेले आसा. आनी म्हाका दिसता इमिजिएटली आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आतां हांव वचून हे विशयाचेर उलोवपाचो आसा आनी बेगीनचे बेगीन जे कोण कल्प्रीट आसा
ज्यांच्यांनी रॉबरी केला ती केला, प्लस येदो व्हडलो हल्लो हे नाईक फॅमिलीचेर केल्लो आसा, सागराचेर केल्लो आसा, तो मरता मरता वाचलेलो आसा. बट तरी आसून तो सिरियस आसा. सो देवा कडेन इतलीच प्रार्थना करता तो बेगिना रिकवरी जावची आनी गव्हर्मेंटान आमच्या पुलिसांन म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या पुलिसांनी बेगीनच्या बेगीन हे चोरांक हे धरतले आनी हो न्याय म्हणटा तो हे नाईक फॅमिलीक दितले. आयज सकाळी आमकां असली दुखद घटना आयकूंक येयला. हांव ह्या वॉर्डाचे कावन्सिलर आनी वॉर्डाचीच न्हू फूल मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी फूल मर्मुगांव तालुक्यांत आमी असली इन्सिडंट जाल्लो केन्नाच आयकूंक ना. आमी पिक्चरान पळयताले अशे 7-8 लोक येता तोंडाक बांदून आनी रियलिटीन जेन्ना ती सांगताली तितली भिल्लुली आसा फूल फॅमिली. हर्षा तिची मिसीस, सागराची मिसीस, ती तर सांगताली आपलें मंगळसूत्र सुद्दां ओडून व्हेलें म्हणून. सो इतले वेल प्लॅन कसो करून तेंच्यांनी येवन अटॅक केल्लेले आसा. हेज्या फुडें असले इन्सिडंट केन्नाच जावंक जायना म्हणून म्हाका दिसता सीएमान इंटरफ्युअरन्स जावन तशेंच आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाची म्हाका पूर्ण खात्री आसा की बेगीच्या बेगी जे कल्प्रीट आसा ताका धरतले आनी हेज्या फुडें येदो व्हडलो इन्सिडंट कोणाच कडेन घडपाचें न्हू. जी आयज आमच्या मुरगांव बायणा वाठारांत जी आयज ही डकैती जी घडलेली आसा, जे आमचे सागर नायक म्हणटा तो बरोसो बिझनसमॅन, तेज्या वांगडा रातचे जे मारण तेजे फॅमिली वांगडा जाल्लेले आनी तेजे घरांतले सोने म्हणटा कॅश म्हणटा ते चोरांनी हेल्लेले आसा. हेजेर म्हाजो ठाम निशेध आसा की हेंच्यांनी पुलिसान बेगीनच्या बेगीन हेजेर कितें तरी कारवाई करची आनी ते बेगीन ते चोरांक हाडून तेंच्या हितून कस्टडीन बेगीन घालचे आनी लोकांक हितूसून हे करपाचें फियरलेस करपाचें. कित्याक लोकांक आतां भंय पडलेलो आसा. लोक जे भायर भोंवता घरान आसलेल्यांकूय भंय आहा आनी जे भायर आहा तेंकांय भंय आहा. आनी डॉक्टर जो आमचो CM जो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तेजे कडेन एक तो सांगीत आसता लोकांक की भिवपाची गरज ना. पण आतां खऱ्यांनी लोकांक भिवपाची गरज आहा की आतां लोकांक घरान सुद्दां येवन लोक मारपाक लागलेले आसा आनी तेंचे पयशे व्हरपाक लागलेले आसा. एक व्हेरी बॅड वातावरण जाल्लें आसा गोंयान अशें पळयलें. चामुंडी मार्केटींग सागर नायक तो आमचो ल्हानपणाचो फ्रेंड, आमी वांगडा खेळपी, आमी रावतले हांगा आनी तो बिझनेसमॅन तो. जाल्यार काल राती 3 सुमार येवन प्लॅनिंग केली, कशी केली कितें खबर ना आनी तेच्या घरान वचून भितर वचून डॅक्युटी करप, ताका मारहाण करप, तेच्या मिसेसीक मारप, तेच्या चलयेक मारप आनी तेजें सामान विसरलेलें आमी सकाळीं येवन पळोवन गेल्यार तेची बॅडीन मागीर तेचे ते कबटांतलें सामान काडून आनी इतलो टायम तेंच्यांनी तेंची चोरी कॅश आनी गोल्ड घेवन गेल्यार. नमस्कार. ह्या वेळार आसा आमी बायणा हांगासर चामुंडा अपार्टमेंट राती 2 सुमार हांगा डकैती भितर सरले आनी एसॉल्ट केले. ते बाकुली फॅमिली आसली, सागर नायक आनी तेज्या फॅमिलीक, आनी ते हितून सागर नायक खूब गंभीरपणी इंजर्ड जाल्लो आसा आनी सद्या ताका GMCन शिफ्ट केलेले आसा. आमच्या बरोबर आसा सागर नायकचे भाव प्रसाद नायक. प्रसाद बाब, कितें जालें एक्चुअली? कितें जालें म्हळ्यार आमच्या हांगा बिल्डिंगान आमीच रावता. म्हाजो भाव आसता 6th फ्लोरार रावता आनी हांव 1st फ्लोरार रावता बिल्डिंगान. म्हाजी चली भावाची धाकटी चली आसली पळय ताका 15 वर्सां, नक्षत्रा म्हणटा ते 3 जावन 10 मिनटां सारके धांवत आयले. बाबा बाबा पा म्हाका पा म्हणटा ते धाडिल्लो आनी म्हाका म्हणपाक यो बेगीन बेगीन बाबाक मारला म्हणून हांव जेन्ना वयर धांवलो जाल्यार आमचे ते मेन डोर तो बंदूच आसा. आमचो एक्सेस करपाचो रोड बंद आसा. आनीक आमच्या भावाच्या फ्लॅटाक वता आनीक गेट आसा. त्या गेटीक ताणें कट करून ते भितर ते ग्लास पळोवन ते भितर गेल्या. हांव जाल्यार पळयता की भावा सामको रक्ताचो भुंबाळ जाला आनी भाभीक बी बरो मार लागला, तिचे फुटल्या आनी हे एकटेच बरें आसलें. तरी चलयेन हांव आतां कितें म्हणटा की ते भावाक म्हज्या वाचोवपाक ते चली जबाबदारी आहा. त्या चलयेन एक शाणपणान करून त्या खिडकींतल्यान उडी घालून सगळे ते रावता 6th फ्लोर, हांव रावता 1st फ्लोर. ताणें 6th फ्लोरांतल्यान सगळ्या लोकांची दारां धाडोन कोणी तरी आपल्या हेल्प करता म्हणून धाडयत आयले ते पाबोडे. आनी हांवें मागीर म्हाका सांगपाक लागलें आतां कितें करतलें आमकां कांय कळना तें कितें करतलें म्हणून. जाल्यार हें विचारलें जाल्यार आमच्या सायडींतल्यान आमचे ताका खंय ताणें सांगल्या प्रमाणे की ते 7 लोक आसलेले आनी आमचे CCTV फुटेजान भितर बी दिसता की ते 7 लोक आसलेले आनी आटो म्हणून सकयल आसा. खंय आसा म्हणून दिसना पूण आटो म्हणून आसा. ते कितें सिग्नल जाता पण कशें आसा की आमची CCTV फूल कॅमेरा आसा पळय, जो कोण आयला पळय ताका ते पुरेपूर खबर आहा की हांगा CCTV खंय चलता आनी खंय चलना. ताणें ती एक्सेस करता आसतना दुसऱ्या सायडींतल्यान केली, ज्या सायडींतल्यान कांय आमचे कॅमेरा फोकस जायना. थंयच्यान एक्सेस करून ते आयले, भितर घुसले आनी तांच्यांनी आमचे ते मोटरसायकलीचे वयर हेल्मेटां उरता तेच आमचीच हेल्मेटां घातल्या. आमचीच हेल्मेटां घालून वयर चडल्या. CCTVन सगळें फुटेजान आमच्या लिफ्टीन दिसता. ते वयर चडून तेंचे सगळें कांड करून सगळें कितें चीट करून फोन धरून
ते सगळे लुटून घेऊन गेले. सागर नायकाची स्थिती कशी आसा? सागर नायकाची स्थिती आता मातशी आता जशें पण सांगलें GMCचो आता फोन आयिल्लो म्हज्या भावाचो गेल्लो तो आता बरो आसा म्हणून सकाळी फुडें जाता तेन्ना आमकां जेन्ना 3 जावन 10 मिनटां जेन्ना फोन केल्लो आमी गेल्ले वयर गेल्ले तेन्ना एक तर पोलिसांनी एक मातशें बरें काम केलें की आमच्या भावाक जेन्ना गॅलरीन मारलो पळय त्या गॅलरींतल्यान आमच्या सायडींतलो एक नेबर आसा दुसऱ्या बिल्डिंगेन रावता साईराज थंय आमचो भोले म्हणटा ताणें समतोच एक पोलिसाक डायरेक्ट फोन केलो पूण ताचो तरी फ्रेंड आसा दिसता ताणें ताबडतोब हांवें पळयलें की 3 जावन 10 मिनटान फोन केल्लो 3 जावन 17 ते 18 मिनटां की 25 मिनटां 10 मिनटां भितर एक पोलिसाची व्हॅन फाटकून आयली आनी तिणें आमकां बरें हेल्प केलें की तुमी वचा हांगा वच चिखले कॉटेज हॉस्पिटलान चिखले कॉटेज हॉस्पिटलान आमकां हेल्प केलो की आपूण थंय फोन करता तुमी अर्जंट वचा आनी CCTVच्यो एकटी गाडी येतात येवना सोमतेच आनी एक गाडी आयली पोलिसाची आनी 3 गाड्यो पोलिसाची आयल्यो आनी फटाफट फुटेज घेतले फुटेज घेवन कितें मेळटा तें पळयलें आनी तांच्यांनी खंय खंय कितें धाडपाचें तें प्रोग्राम केलो तांच्यांनी आमकां खूब हेल्प केलो पोलिसांनी आनी ते तांच्यांनी आपली ड्युटी केली आनी मागीर हांवें कितें केलें ताका तें कळलें हांगच्यान तुमी आमकां ताका बांबोळी शिफ्ट करा कॉटेज हॉस्पिटलान तितले फेसिलिटी ना कॉटेज हॉस्पिटलान शिफ्ट हांगा बांबोळी शिफ्ट केलो बांबोळी शिफ्ट केलो तांचे भितर म्हाजे भाभी आनी ताका सगळ्यांक व्हेल्लो जाल्यार एक अर्द वरा भितर तांच्यांनी सांगलें की आमी हाजे रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आसा तुमी आतां व्हरात परत खंय हांगा व्हरा खंय कॉटेज हॉस्पिटलान मागीर आमी आतां पळय एक रेप्युटेड लोक आमकां खबर आहा की कॉटेज हॉस्पिटलान तितली फेसिलिटी ना आनी हो म्हजो भाव आसा ताका 60 इयर्स जाल्या ताका एक स्टंट घातला तो सिनियर सिटीजन ताका तुमी एटलिस्ट एडमीट करपा येतलो थंय एटलिस्ट 2-3 वरां खातीर अशें म्हाका दिसता खंय तरी नेग्लिजन्स जालें अशें दिसता कित्याक तें एडमीट केल्यार कळचें ना आतां इतली तकली फुटल्या ताजी तरी मागीर कोणा तरी आमच्या मागीर आमचो आमदार आमचें मातशें आमचें नांव आसा म्हणून म्हाजे आमदार आयले दाजी आयलो संकल्प आयलो सगळे येवन तांच्यान सांगलें की आमी तुका सगळी हेल्प करता तूं पयलो जाता इतलो ताका परत बांबोळी व्हर आनी ताणें आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताक आनी आमचे विश्वजीत राणे साहेबाक सांगलें की बाबा ताका मातशें कशा पद्दतीन तुमी ताका एडमीट करून घेयात ताका एडमीट केलें म्हणलें तांच्यांनी आनी ताचो रिपोर्ट काडला सगळें नॉर्मल आयलें तांकां हांव मातशें धन्यवाद म्हणटा हे जे चोर आतां भितर सरलेले एनी पर्टिक्युलर जनेलूच फोडला ना तेंच्यांनी सारकी पुरी प्लॅन आसा म्हाका ओवरऑल अशें दिसता की जर तर हांव सांगता त्या प्रमाणे तांच्यांनी जर लीड घेतली जाल्यार तांकां मेळटलो कित्याक आमचो कोण तरी एक भेदी तांचे भितर आसपाकूच जाय कित्याक आतां आमचे ट्रिपल बेडरूम फ्लॅटान भितर ताका कशें कळ्ळें की ह्याच फ्लॅटान हे 3 जाण न्हिदता हेच दार कित्याक फोडलें आनी मेन डोर कित्याक फोडूं ना हांगा कितें तरी पॉयंट येता म्हाका म्हाजे तकलेन भितर चलता की बाबा हो फोडलो खंयचो ताणें तोच बेडरूम फोडलो बेडरूम फोडटा ताणें घातल्यो खंय लाटयो बिचार बूट घालून आयले तांचे लाटयो मारल्यो हे मारले तकली पयलीं फोडली मागीर ताका अनकॉन्शियस जालो न्ही तो सो हांगा कोण तरी सामील आसा कित्याक ताका खबर आसलेलें की भावाच्याच बेडरुमान भितर सेफ आसा भावाच्याच बेडरुमान कॅश आसा दुसऱ्या दोनूय बेडरुमान कांय ना म्हणून तो बेडरुमान थंय वचूंक ना हांकां बांदलो बिल्लो ताणें हांकां खबर आसलेलें कितले आवाज केले हांकां बांदूंक मेळटा म्हणून सो म्हाका थंय कितें तरी दिसता सो DIG येयल्ले बाकी सगळे येवन गेले ओके थँक्यू प्रसाद बाब आमी पळयलें DIG आयिल्ली हांगा DIGन सगळे हे केलें आनी बाकी सगळे कडेन चॅक केलें निरीक्षण केलें तेणी आनी तसोच टिक्कम सावथ गोवाचे SP टिक्कम वर्मा बी आयिल्लो आनी तेजे बरोबर आनी तेंच्यांनी आतां हें केलां जेन्ना आमी प्रश्न केलो DIGक बाबा ही केस डकयतीची आहा जशें दोनापावल तशें म्हापसा जालेली आहे ते हेचेर तिणी रिप्लाय दिलो की दीस केस विल नॉट गो एनी ब्लँक लायक दोनापावल आनी म्हापसा म्हणून सो ही केस आय वील टेक इट एज अ चॅलेंज म्हणून तिणी आमकां सांगलेलें आसा सद्या पळय जाल्यार आतां चवकशी चालू आसा इन्वेस्टिगेशन चालू आहा फिंगरप्रिंट रीड केला सगळें केलां तशेंच तेज्या भावाकूय दिसता हो चोर नोन आसूं शकता तेंच्याच कोणाक खंयच्या तरी आनी इतले परफेक्ट कोण चोरी करूं शकना हें तांकां दिसता सद्या आमी हेचेर लक्ष दिवन आसा हेचेर आनीक अपडेट आमी घेवन येतले अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7